सगळे आमी देमी घालून जेजूक आमचे मोदे योकार देऊया. एकल्याच पुता स्वर्गीच्या बोले राजा स्वर्गार्था देवून आयलाय संसारा माथो गालाय नमस्कार तुका करता ओगमचो दुखा देता नमस्कार दुखा करता ओगमचो दुखा देता वास्तुर्या स्वर्गा रस्त्या बुकेचे सोपले सुस्का उद्याचे घेतले रूपणे जालोय तू जेवण आमचे नमस्कार तुका करता ओगमचो तुका देता नमस्कार तुका करता आमच्या सोरबंडाराका नमस्कार करूंक आमी आयल्यांव ताका आमी आयकूंक आयल्यांव आमचो देव सदांच आमकां आयकता कित्याक आमी ताची रचना आमचो देव आमचे लागीं उलयता आनी आमी ताका आयकूंक जाय वी नीड टू ऑलवेज लिसन टू गॉड आ क्रिएटर बिकॉज गॉड ऑलवेज लिसन्स टू आज जे भाशेन देव सदांच आमकां आयकता ते भाशेन आमी देवाक आयकूंक शिकूंक जाय जेजू ह्या संवसारांत आयलो आमकां आयकूंक आमचे लागीं उलोवंक बापाचो संदेश आमकां दिवंक आमच्या दुखांत आमच्या सुखांत वांटो घेवंक In Jesus, God spoke to us. He listened to us. Ots Deu, zo Jesu cha rupana, munis kura cha soimbanda, amche moden jielo, to undia cha rupana, आमच्या फुड्यांत आसा ह्या वेळारूय तो आमचे लागीं उलयतलो तो आमकां आयकतलो सगळ्या भावार्थान कालतिकायेन आमच्या जिविताचो नमस्कार जेजूक आमी करुया मोगाच्या भावानो आणि भयणानो
पाप सायबाना जी परिशोद समोरमोंग आमकां उलो मारला हे परिशोदेची उक्तावणी येता त्या आयतारा दीस ओतुंबराचे 17 तारखेर आमच्या गोंयांत से कातेद्रालांत आमचो भिस्म सायब मिसाची भेट भेटोवन करतलो. हे परिशदे पासत ह्या दिसांनी आमी मागत आयल्या आयजूय हो थोडोसो वेळ हे परिशदे पासत आमी मागुया. परिशदेचो हेतू कितें गाय, कित्याक लागून पाप सायबान आमकां हो परिशद समोरमोंग उलो मारला गाय. परिशदेचो हेतू जावन आसा देवाक आमी आयकूंक, पवित्र आत्म्याच्या ताळ्याक आमी उक्ती रावूंक. आयज पवित्र आत्मा आमकां कितें सांगता, कितें सुचयता तें आमी आयकूंक. हो जावन आसा परिशदेचो हेतू. तेच बरोबर पवित्र सभेची वांगडी कशी, जेजूची फाटलावदारां कशी आमी एकामेकाक आयकूंक शिकूंक. टू लर्न टू लिसन टू गॉड एंड टू लिसन टू वन अनादर, दॅट इज द गोल, वन ऑफ द गोल्स ऑफ द सिनड, टू टीच अस टू लिसन. उगडास करया, आमचो देव आमकां सदांच आयकता. आमचो देव आमचे लागीं सदांच उलयता. मनशां उदेशी आमचो देव आमचे लागीं उलयता, आमच्या भावां भयणां उदेशी देव आमचे लागीं उलयता. हें गायन करतना देवाच्या उल्याक आमी सदांच उक्ती आसूंक. आमची भावां भयणां आमचे लागीं उलयता तेन्ना तांचे उदेशी देवाचो संदेश आमी आयकूंक. असलें मन असलें काळीज ह्या गायनांतल्यान आमी आमकां मागुया. Keep seeking, listen to his constant speaking, listen to the Spirit calling you. Listen to his inspiration, listen to his invitation, listen to the Spirit calling you. Listen, let your heart keep seeking, listen to his constant speaking, listen to his Spirit calling you. He's in the sound of the thunder, in the whisper of the breeze,
of the whirlwind, in the roaring of the sea. Listen, let your heart keep seeking. Listen to his constant speaking. Listen to his spirit calling you. Inspiration, listen to his invitation, listen to his spirit calling you. जेजून घडलोली पवित्र सभा एकामेकाक आयकता तसली पवित्र सभा आमी तर एकामेकाक आयकूंक नकळो पवित्र सभेचें जिवीत वाडो ना जो मनीस जो क्रिस्तांव देवाक आयकूंक नकळो आनी आपल्या भावां भयणांक आयकूंक नकळो त्या क्रिस्तांव बावाडत्याचें जिवीतूय वाडो ना. जेन्ना आमी देवाक आयकतांव आनी दुसऱ्या आमच्या भावां भयणांक आयकतांव तेन्ना आमचीच वाड जाता, पवित्र सभेची वाड जाता. आनी ह्या पासत हो परिशद जो आमी समरमतेल्या हो परिशद आमकां उगडास करता की आमी एक एकल्याक आयकूंक शिकूंक जाय. आमच्याच जिवीताचेर नदर मारुया. हांव जेजू आयकतालो ते भाशेन दुसऱ्या भावां भयणांचे आयकूंक जाणा गाय. जेजू फुड्यान जाय ती मनशां आपलें दूख घेवन येतालीं, आपले पिडेंतलीं बरीं जावंक येतालीं, आपल्या कश्टांनी ताचो आदार मागूंक येतालीं, आपलें दूख ताका सांगूंक येतालीं. हांव जेजूचो पाटलावदार कसो दुसऱ्यांचें दूख आयकूंक जाणा गाय. दुसऱ्यांच्या सुखान दुखांत हांव वांटो घेवंक जाणा गाय. समाजांत आयज जाय ती मनशां दुखाक सांपडल्यांत, वायटाक सांपडल्यांत, जाय त्या कारणांक लागून जाय ती मनशां पिरगवतात, रडटात. असल्या मनशांचो ताडो हांव आयकूंक जाणा गाय. डू आय लिसन टू दोज हू आर मार्जिनलायज्ड? डू आय लिसन टू द वॉयस ऑफ दोज who cry in poverty, in distress, in discouragement? Do I know to listen?
दुसऱ्यांक आमी आयकतलें जाल्यार आमचें काळीज आमचें मन उक्तें आसूंक जाय. कसलोच भेद नासतना, कसलोच वेगळोजार नासतना दुसऱ्या मनशाक आयकूंक हांव जाणो जावंक जाय. I need to learn to listen to everyone without any prejudices, without making any differences. Jesus toshen kele emausache vaate rastana dogan shisam borobor vaat choltana Jesus तांचे आयकोले. He listened to them. तांचे बरोबर तो चल्लो आनी चलता आसतना तांच्या काळजा मनान कितें आसलें, तांचें दूख, तांचें निराशीपण ताणें आयकून घेतलें. जेजून घडलेले पवित्र सभेचें काम आयज एच सगल्या मनशांक आयकूंक. हांव दुसऱ्या मनशांक आयकतां काय दुसऱ्या मनशाचें आयकून घेवंक कसल्यो म्हाका आडखडी पडटा काय? म्हज्याच शिकपाक लागून, म्हज्याच वळपणाक लागून दुसऱ्या मनशांक हांव किकोंत करता काय? दुसऱ्या मनशाचें आयकून घेवंक हांव तयार ना काय? हांव सगलें जाणा, दुसऱ्यांनी म्हाका सांगपाची गरज ना, दुसऱ्यांनी म्हाका शिकोवपाची गरज ना, दुसऱ्यां परस हांव अदीक हुशार, दुसऱ्यां परस म्हाका अदीक गिन्यान आसा, अदीक जाणवाय आसा. अशें चिंतून हांव दुसऱ्यांचें आयकनासतना रावता काय? आमच्याच अंतस्करणांची चौकशी करूया आणि आमचे पवित्र सभेक असलें काळीज मन मागूया. जेजूची पवित्र सभेन आयज जाय तें आयकूचें आसा आणि जेन्ना पवित्र सभा आयकतली तेन्ना ती नवी जातली, ती वाडटली. आमचे गोंयचे पवित्र सभे पासत मागुया आमचो बिस्म साहेब, आमचे याज्ञीक मोठवाशी भावां भयणां, आमच्या लौकीक भावां भयणांक ती आयकूंक शिकूं. पवित्र सभेन फुडारीपण चलयतना आपणांक जाय तेंच करूंक न्हय, पूण दुसऱ्यांचे आयकूंक ती शिकूं. अदीक करून लौकीक भावां भयणांक ती कान दिवंक शिकूं. हे आमचे मागणे आमच्या बिस्म साहेबा पासत, पाद्री माद्री पासत, मोठवाश्यां पासत. असलें आयकोपाचें काळीज मन तांकां दी म्हूण बापा लागीं आमी मागुया.
amche magle aikun ge papa povitra sobena koslei ami tharao getaun tedna te tharao ami koshe getaun soglyang ami aikotaun gai पवित्र सभेचे फुडारी पाद्री माद्री पवित्र सभेन थाराव घेता तेन्ना हे थाराव तांणी सगळ्यांचे मन आयकून घेवन घेवंक आनी भाशेन पवित्र सभेच्या सगळ्या वांगड्यांक पवित्र सभेन जबाबदारी आसा म्हूण तांणी शिकोवंक तांचे पासत बापा लागीं मागुया आमचे मागणे आयकून घे बापा आमच्या कुटुंबांनी आवय बापूय कशी आमी दुसऱ्यांक आमच्या भुरग्यांक आमच्या तरणाट्यांक आमी आयकूंक शिकूं आनी हे भाशेन आमच्या गोराब्यांची आमच्या ल्हान क्रिस्ती समुदायांची वाड जावं हे मागणे बापाक आमी उबारुया आमचे मागणे आयकून घे बापा आमचे पवित्र सभेचे जिवीत अदीक आनी अदीक बरें जावंक दुसऱ्या धर्माच्या मनशांकूय आमी आयकूंक जाय ती आमचे पवित्र सभे विशीं कितें चिंतात आमच्या क्रिस्तांव धर्मा विशीं कितें म्हणटात ती जी आमची भावां भयणां कातोल पवित्र सभेंतली पयस गेल्यांत दुसऱ्या जोम्यांनी एकठांय जाल्यांत ती आमचे विशीं कितें म्हणटा कातोलक पवित्र सभे विशीं ती कितें उलयतात तांकां आमी आयकूंक गरजेचें तें तर आमी आयकना कातोलक पवित्र सभेची वाड जावची ना असलें मन दुसऱ्या धर्माच्या मनशांक आयकपाचें मन पवित्र सभेंतलीं पयस गेल्यांत तांकां आयकपाचें काडीज मन आमच्या बिस्म साहेबाक आमच्या पाद्री माद्रींक आनी आमकांय सगळ्यांक दी म्हूण बापा लागीं आमी मागुया आमचे मागणे आयकून घे बापा आमच्या पिरगोजांनी गौडीक सभा आसात पॅरिश पास्ट्रल काउन्सिल्स आमच्या पिरगोजांनी ल्हान क्रिस्ती समुदाय आसात थंय आमी देवाचें उतर आयकतां देवाक आमी आयकतां देव आमकां कसली वाट दाखयता तें थंय आमी शिकता गौडीक पिरगोस सभेच्या वांगड्यांनी ल्हान क्रिस्ती समुदायाच्या वांगड्यांनी सदांच देवाक आयकूंक आनी एकामेकाक आयकून देवाचो ताळो ताणी आयकूंक असलें मन आमकां दी म्हूण बापा लागीं
Magoya. Amche magne ay gunge papa. Thode gudiyo oge panan saruya. Amcho bism saib 17 tarkeer otumbrache amcha goyant porishodechi उक्तावणी करतलो हाचे पासत ओगेपणान मागुया. गोय दामावची आखी पवित्र सभा बापाक उबारुया. आख्या संवसाराक शिंपडलोली पवित्र सभा बापाच्या हातान घालुया. आमी सदांच देवाक आयकूंक शिकूं. पवित्र आत्मा आमकां कितें सांगता तें आमी आयकूंक शिकूं. आमी सगळीं एकामेकाक आयकूंक शिकूं. हेंच मागणें आमच्या काळजांतलें बापाक उबारतना जेजून शिकयलेलें मागणें करून बापाक आमी उलो मारुया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी सोर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराज आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बोक्षितांव तशें आमचीं पातकां बोगोस. आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतलीं आमकां निवारा. जेजूचो आशिर्वाद घेवंक आमी तयार जावया. Arca tu ca, Arca tu ca, Arca tu ca, Arca tu ca, Donia.